papa sorga vedea, tu ce burghie t-ai zalea, e ca-ți monea, e ca-ți calța, tu ce mucara mie ta, e ca-ți monea, e ca-ți calța, tu ce mucara बापाचे आणि पुताचे आणि बोभीचे आत्म्यांचे नाभी आमेन. आमच्या सुमेजो ख्रिस्ताची कृपा द्याचं मोग आणि बोभीचे आत्म्याचं एक वट तुमचे सोबे असून प्रीतीच्या भाव म्हणणो साध्या कळ्याच्या भाविस्वा येतारा कमी असाव. आयच्या विशोई जाण आहा सगळो संसार जोडीत आणि आपलो जीव विबाडीत झाल्यार मनशाक कसलो दाव. प्रीतीच्या भयणी भावांदो, आफ्रिकेच्या मिसावांत वावरून देवाच्या राजा पासत आपलो जीव कोरचिल्लो जीम येलोयत अशें म्हणटा. जें सांडूंक जायना तें जोडूंक, आपल्या लागीं दवरूंक जायना तें दिता तो पिसो न्हय. ही इज नो फूल हू गिव्स वॉट ही कॅनॉट गीव कीप टू गेन वॉट ही कॅनॉट लूज. साद्या काळ्याच्या 22व्या आयताराच्या समारंभेक वांटो घेताना सोमिया जेजूचो एक किरीत प्रश्न आमकां, सगळो संसार जोडीत आनी आपलो जीव इबाडीत जाल्यार मनशाक कसलो आदाव. संवसारी वस्तू आपल्याक जिवीत फावो करतल्यो म्हूण समजून संवसारी वाट चलयतल्या मनशांक, संवसारांत पसरलो इशोब नासलेल्या मनशाचो जीव घेतलो कोवीड-19 हे पिडेन आलोवन उडयलो. ही हे पिडेन आमकां देख शिकयली अशें म्हणपाचें सोडूया आनी आयच्या सेवाधर्माच्या नियालांत मेळटली जेजूची शिकवण आमच्या चालींत घालून सगळो संवसार न्हय पूण आमचो जीव अजिवीत जोडपाक ह्या मिसा बलिदानांत भक्तीपणान वांटो घेवया. आनी मिसान फावती परी वांटो घेवचे खातीर आमी पात्र निवडून घेवन पातकांचें बोगसणें मागूया. दूख धरून सगळीं बराबर म्हणूया. हांव पाती सोरपयता देवाक आनी तुमकां पांव भयणो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडां उचारून वायटा धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोबड अपराध. हे पासत बागेवन सदांच आंकवार मरेक म्हळ्यार दूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणो म्हजे खातीर आमच्या सोऱ्या लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पुजा देव आमची काकूट करूं, आमची पातकां बसून आमकां सासणाच्या जिबिताक पावूं. आमेन. आमी तुका नमस्कार करता. आमी
तुका दिन वास्ता तुझा तोर वैभवा पासो आमी तुका वाकांटा महिमा देवा उत्सर्गी आणि शांति ताजा इष्टा संसारी सोम्याची सो ख्रिस्ता पापाच्या यज्ञास पुता सोम्या देवा देवाचे शेली तू संसाराचे संसारी कित्याक पवित्रात्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेची सुख्रिस्ता एक नोच तू पवित्र एक नोच तू ईश्वर एक नोच तू परमेश्वर मोहिमा देवा उत्सर्गी आणि शांती Tajaista somsari Pratumya Sorpobeda Deva Amcha Mogala Bapa Sorso Pundini Tujetan Zotat Amchi Karzan Tujia Mogan Petoi Ani Amchi Bhakti Tsoloi अशें आमकां तूं दिताय तीं सगळीं बरीं देणी पोसून वाडोय तीं जोयताय जतनायेन राख आनी म्हय पासान बाळगून दवर ही मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुताचो क्रिस्तांव देशी तो तुजे सवें पुजात्म्याचे एकपणान जियेताय राजभोर चलयता देवा सासनांच्या सासनांक आमीन जेरेमायास प्रवादाच्या पुस्तका वेलें वाचप तुवें म्हाका बुलयलोय सर्वेस्परा आनी हांव तुका बुल्लो तूं म्हज्याहून घोट देखून तुवें म्हजेर जोयत वेलें हांव दीसभर केडण्याचो माल जाला सगळीं म्हज्यो मोस्कोऱ्यो करतात हांव उलयतां तितलेय पावटी हांव हांवें बोबाट मारूंक जाय आनी म्हणूंक जाय जबरदस्ती आनी निसंतण म्हाका सर्वेस्पराचें उतर म्हणल्यार सगळो दीस अपमान आनी केडणी हांव म्हणो हांव ताचो उगडास करचो ना ताचें नांव हांव आनीक उलोवचो ना पूण म्हज्या काळजान जळटो उजो पेटलासो दिसता म्हज्या हाडांनी तो रिगलोलो आसा ताका दमावन दमावन म्हाका पुरो जालें आनी म्हजे लागीं तें घडचें ना देवाचें उतरें देवाचें व्हड उपकार ह्या आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब असो जातलो देवा म्हज्या देवा तुजी वाट पळयत आसा एकदम उडिया देवा म्हज्या देवा तुजी वाट पळयत आसा सुकी भंय उदकाक रावता तेच परी म्हजो आत्मो तणेला तुका देवा म्हजी कूड तुका अत्रेकता पवित्र जाग्यार तुज्या मोगाच्या देवा म्हज्या दी म्हाका तुजें दर्शन काळीज म्हजें आशेता आमचो जबाब देवा म्हज्या देवा तुजी वाट पळयत आसा तुजी पदवी आनी मोहिमा रावता हांव पळोवंक भोगूंक तुजो मोग जिवा परस हांव लेखतां म्हज्या देवा म्हजे वोंड तुजी तोखणाय करतलेत निरंतरी दिसान दीस तुका दिन वाचता हात जोडून तुज्या नांवाक आमचो जबाब देवा म्हज्या देवा तुजी वाट पळयत आसा पोटभर जेवलेले पोरी
मोजो आत्मो दादोशी मुझे ओंट मुरगोट्टोले तुझे किर्तन गायतोले आड पड़ो जाल्यार बाजेर तुजो सुगडास करीत आसा सोगली रात मुझे कालीस तुजेरूच दोरला दिसता आमचो जबाब देवा मुझा देवा तुझी वाट पळोवत आसा तूं जालोय सर्वेस्परा मुझो एकलोच आस्कारी तुझ्या पाकट्याच्या सावळेंत खुशालकायन मुरगोट्टा हो पळो मुझो आत्मो तुकाच तो चिटकून रावता उजवो हात तुजो उबार तूच म्हाका दोयान सांबाळ आमचो जबाब देवा मुझ्या देवा तुझी वाट पळोवत आसा भाग्यवंत पावलून रोमकारांक बरयलेली चिटीवेलें वाचप बाबा भयणीनो देवान केल्ले काकलुटीक लागून तुमचे लागीं हांव मागतां तें हें पवित्र आनी देवाक मानतात तसली एक जिवी बोली कशी तुमचेंच ताका समर्पण करात गिन्यान आसलोल्यांक फुटवता ती भेटोवणी हीच ह्या संवसाराचे चाली पोरमणें तुमी चलूं नाकात पूण तुमचें मन नवें जालां तशें तुमच्या जिविताची चाल चालूय बदलून दी तेन्ना देवाची खुशी कोण ती कितें बरें कितें ताका मानता आनी कितें सोपून तें तुमी जाणा जातोल्यात देवाचें उतरें देवाचें उपकार उपकार Soy sorbes pora, soy soy. Soy sorbes pora, soy sorbes pora. Soy sorbes pora, soy soy. Vorto bab Jesuso, moime vot devo amso. Tumchi mot uzvadau. Tumcha apornyaso kitlo uns borvaso. Ugdappo tumka jau. Soy sorbes pora, soy sorbes pora, soy sorbes pora, soy soy. Soy sorbes pora, soy sorbes pora, soy sorbes pora, soy soy. Sorbes po tumche sobyasum, tumche sobyasum. Mateva parmane. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान महिमा तुका सोमिया तेन्ना तान जेजू आपल्या शिश्यांक अशें स्पश्ट सांगूंक लागलो की आपूण जेरुजाल्याक वेतलो जाणट्यांच्या पुरोमियानिकांच्या आनी शास्त्र्यांच्या हातांतलें जायतें सोंसतलो मागीर आपणांक ते जिवेशी मारतले आनी दुसऱ्या दिसा देव आपणांक पुरो जिवन करतलो तेन्ना ताका कुशीन व्हरून पेद्रू असो आपलो निशेध मारूंक लागलो केन्नाच ना सायबा हें तुका केन्नाच घडचें न्हय पूण ताणें ओळोन पेद्रू सांगलें चल सैताणा फाटीं सोरून वच म्हजे फाटीर आडकळीचो फातोर तूं कित्याक तुजी येवजणां देवाची न्हय पूण मनशांची तेन्ना जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें कोणाक म्हजो पाठलाव करूंक कशी आसा जाल्यार ताणें आपणाकूच फाट करची आपलो करीस उकडून घेवचो आनी म्हजे पाटल्यान येवचें कित्याक आपलो जीव सांबाळूंक सोदता तो मनीस आपलो जीव अगडायतलो पूण म्हजे खातीर आपलो जीव अगडायता तो मनीस आपलो जीव सांबाळटलो तूं सगलो संवसार जोडीत आनी आपलो जीव इबाडीत जाल्यार मनशाक कसलो आदाव वो आपल्या जिवाचे बोलतेक मनशान कितें दिवंक जायीत मनशाचो पूत आपल्या दुतां बराबर आपल्या बापाच्या वैभवांत येतलो आनी तेन्ना जणेकल्याक ताचें कोण्या प्रमाणे इनाम दितलो जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान वकणी तुका क्रिस्त प्रितीच्या बांबणेडो अलेक्सांद्र मागनू अलेक्सांद्र द ग्रेट हो मासेरेचो राजा जावन आसलो दोन वो तीन शेंकडे तीन वो दोन शेंकडे पुर्वेन
तो जेजू येवचे आदी तो राजा मासेलोनीचो आसलो. तो 20 वर्सांचे पिरायेर तो राजा जालो मासेलोनीचो. ताजे बापाचे फाटल्यान फिलीप तो राजा जालो. चड वर्सां तो जियोंक ना, फकत 32 वर्सां तो जियेलो. आनी भाशेन हे 10 वर्सांनी म्हळ्यार म्हणून येता ताणें जायतीं झुजां मारलीं एका देशाचेर दुसऱ्या देशाचेर. जायतीं झुजांक तो जिखलो, जायतीं जाणांक ताचे पदवेदार आसले ते राजांक हारयले. आनी हे भाशेन तो पदवेदार आख्खो संवसार म्हणून येता ताणें जिखून घेवन मासेदोनीचो राजा म्हणून ताका नांव पडलें. जोरूय आज तें मासेदोन जावन आसा भाशेन एक बेश्टें चालतें शार जायत, पूण त्या काळार तें व्हडलें एक नासांव जावन आसा, एक देश जावन आसलो पदवेदार. एकलोच राजा चलयतालो आनी सोर पदवेदार तो जावन आसलो. तो प्रितीच्या बाप विणेळो हे भाशेन जेन्ना निमणें जोयत ताका फावो जालें बाबिलोनाच्या शारांत, आनी हें शार झूज करून जिखून घेतलें, खुशाल जालो. बाबिलोना त्या काळार एक व्हडलें शार जालां, मुखेल शार जावन आसलें. आनी हें शार जिखल्या उपरांत तो परत घरा येताना ते वाटेर बशें येताना बशें ताका मरणाची पिडा सांपडली, जोराची पिडा. जशें आयच्या काळार कोरोना व्हायरस आसा ते भाशेन तसले तरेची पिडा ती जावन आसली. हे पिडेक तो सांपडलो आनी ही पिडा मरणाची जावन आसलेली. ही पिडा लागली की ना मनीस मरतालो वाचूंक जायनासलो. भो करून त्या काळार त्या वखदां तसली तरी नासलोली त्या काळार बशेन. आनी भाशेन प्रतीच्या बां भयणो हे पिडेंत तो आपूण मरतलो म्हूण जाणो जावन आपल्या विस्पाशी इश्टांक एकठांय करता आनी तांकां कोडी एक निमाणी 3 फोशी आपले करूंक लायता. पयली फोशी जावन आसले भशेन फकत बोयसांनी आपल्या काश्यान उकडून वचचो म्हणून हें दाखोवपाक येता. सगळ्या वेळार बोयसांनी मनशाक मरणांतलो वाटावंक जायना म्हणून. दुसरी खोशी जावन आसली आपले कूळ सिमितेरींत वचताना आपलें भांगार रुपें आनी सगळीं ग्रेस्कांय आसली पळय ती शिवरायपाक ताणें मागली. येतले भाशेन आपूण वेताना आपूण कांय चड ना, एक भांगाराचो कोणा पासून ना, पूण हे भाशेन तो आपूण रित्या ताणें वता म्हणून. आनी तिसरी सोशी ताजी जावन आसली आपले दोनूय आत काशवांतले भायर धरून हे भाशेन लोकांक दाखोवन भाशेन रित्या कशें हें दाखोव करून सोदतालो. आपूण रित्या त्यांनी संवसारांत आयला, रित्या त्यांनी हांव सोपण हें सगळें दवरून वेता म्हणून हे भाशेन प्रतीच्या बांप पयलो. हे 3 कोश्यो ताज्यो मानून घेतल्यो आनी 3 कोश्यो ताचे शार्थीक पावयल्यो, ताची कोश्यो आसल्यो देखून. प्रतीच्या बांप पयलो आयची वाचपां आयच्या विशयाक लागू जातल्यो आमकां शिकोवण दिता. पयल्या वाचपांतल्यान जेरेमियेस प्रवाद्याची खबर आमी आयकल्या. जेरेमियेस व्हडल्यान व्हडलो प्रवादी जावन आसलो आनी देवान ताका विचून काडल्या उपरांत ताका पाठयता आनी ताका आपलो संदेश दिवंक लायता लोकांक. ते लोक देवाच्या उतरा प्रमाण जियान आसलो आनी हे पासत पृथ्वीच्या बाबडो देव ताचें निसंटण करूंक सोदतालो. पूण देव मनशा भाशेन न्हय, रागा जातलो लोकां हांसल्यार तसलो न्हय, तर तोच तो पयले आसमाल्ल्यान म्हणटा. आनी ह्या पासत पृथ्वीच्या बाप विणो हे परी जें ताणें जोडून घेतलें पळय तें ताका दोगोवच्या खातीर तो उलो करता. तर ताणें हो संदेश दिल्लो तो ताणें पुरगटलो भिरनासतना. ते लोक ताका पिडापीड दिताले, लोक ताका मारताले, लोक ताका मागीर उतरां म्हणटाले, पूण काळजीदार जावन काळजारपणान तो संदेश दिता आनी हिजबोन तो जावंक पावलो. हें पयल्या वाचपाल्ल्यान जेरेमियेस प्रवादी आपुणूच त्या पुस्तकांत बरयता. दुसरें वाचप आमकां क्रिस्ती भारतांक उलो करता, भगवान पावल रोमांकरांक करतना आमकांय उलो करता. बापाक आमचें नसोल्लें जिवीत समर्पूंक आनी हे भाशेन आमी नवीं मनशां जावंक आमकां उगडास करता आनी नेड घालता हे परी आमी जेजूचे पाटलादार जावन आसात म्हणून. आनी तिसऱ्या वाचपांतल्यान सगळ्या रचना मदें देव मनशाक भाशेन अश्यो माज करता.
देवान मनशाक रोसताना आपल्या सारको रोसलो, आपल्या सारक्याचे ताणें राणें रोसल्या उपरांत ताका आपल्या जिवितूय दिलें, हे परी तो जाणावलो सो रचनेचो माज म्हणून. तर आमकां हे तिनूय वचपांतल्यान संदेश कसलो दिता जायत, देवाची येवजण ओळखून आमी मानून घेवया. पयस सभेची पयली आनी मुळावी शिकवण जावन आसा, देवान मनशाक रोसला आपल्या सारको रोसला. कित्याक रोसला जायत? आपलो मोग करपाक, आपली सेवा चाकरी करपाक, आपली ओळख घेवपाक, आनी शांती जोडून घेवपाक, आनी मेल्या उपरांत चोरीचे राज जोडून घेवन चोरींचो राजाचो भागीदार जावपाक. हें भावाचें सत ओळखून आमी जेजू ताचे पूत दाखयता ती वाट आमी चलूंक पावप. म्हणटकच जें आमकां शिकोवण पयल्या वाचपांतल्यान मेळ्ळ्या, दुसऱ्या वाचपांत मेळ्ळ्या, तिसऱ्या वाचपांत मेळ्ळ्या, शिकोवण हाडटा पूण भाशेन हे भाशेन जेजून दाखयता तीच वाट आमी चलूंक आमी वाचूंक जाय. दुसरे सुवातेर शिकोवण जावन आसा कुर्साची वाट, जिविताची वाट. जिविताची वाट जावन आसा कुर्सान आनी दुखीन कश्टान भरलेली जावन आसा. आनी जेजू जायते फावटी एक म्हणटालो आपल्या शिस्पाटलादारांक, उशी दारवांतल्यान भितर सरात, रून दारवांतल्यान भितर सरात. रून दारवांतल्यान जायते जाण लोक पुस्कळ भितर सोदता पूण तो निसणटणांक पावयता, पूण उशी दारवांतल्यान भितर सोदता तांकां सोडवण फावो जाता. देखून जेजू म्हणटा उशी दारवांतल्यान भितर सरूंक, हे पासत उशी दारवांत भितर सरप म्हळ्यार सगळें वायट आमचें जिवीत, सगळें वायट आमचें जिवीत आसात तें आमी सोडून दिवन, आनी हे परी जेजू जितून शिकयलां तें जिवीत आमी आपणावंक गरज, आनी तेन्ना आमी खरे परी उशी दारवांतल्यान भितर सोदतले. जेजू म्हणटा कोण म्हजो पाटला करून सोदता जाल्यार आपल्याकूच पाठ करची, आपलो खरीस घेवचो आनी आपल्या पाटल्यान येवचो. कश्टां शिवाय आमकां जोयतना, कश्टां वरवीं आमकां आमी जोयते बंद जाता. हे पासत जेजू आमकां दाखयता ती वाट चलूंक, आनी हे भाशेन आमी सगळे आमी जोडले, संवसारांत मान जोडलो, सगळें जोडलें. धुर्त आमचो आत्मो ओगडालो कित्याक आदा कसल्याक खूब काडटले, हें जेजू आमचे लागीं विचार करता. अशें वर्तमान अनुसार आमी ओळखून गेल्या उपरांत हे परी जेजूचो जेजू मानता ते भाशेन पाटला करूंक आमी वावरुया. उबी रावून सत मानता म्हणुया देवाचें उतर हांवें आयकलें, भारतांत सत मारलें आनी बाबार्थान तो ती रावया. सत मानता देवाक सोर पबेदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक, जेजू क्रिस्ताक ताच्या क्लॅश पुत्राक आमच्या सोब्याक, तो पबी तत्म्या वरवी गरबी समवलो, आंकार मर्येतान जल्मलो, पोंस प्रता काल ताणें कोस सोंसले, ताका कुसार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, दिसा मेल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गा चडलो, स्वर पुर्वेदार देवाच्या उज्याक बसला, थंय तान जिया मेल्यांची मुसबी करूं येतलो. सत्मानता पवी तत्म्यांक, कातोलीक पयस सोबीक, भक्तांचो एकतार, पात्रांचे बसणे, पुरुषें जिवनपण, सस्यां जिवीत. आमेन. बा भिणो देवाचे उत्तर आमी आयकून भारतीर आयलो, हेज भारतान आयचे दिसा गोरजो बापा मुखार लालविकायेन घालूया. पवीत सभेच्या वडिलांनी आपल्या शेल्यांक बाबाटाचो आनी आत्मीक चोरो दिवन ताचो जीव सांबाळूंक तांकां देवाचो आदार मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आमच्या राजकीय फुडारांनी आपले पोचेच्या पुराय फायद्याक पडटा तसल्यो ओनीत भ्रश्टाचार, वेगळोचार, पेसपिडा पयसोतेल्यांक सवलत्यो निर्माण करूंक तांकां देवाचो देव कृपेचो उजवाड बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आमी लौकिकांनी आमच्या कुटुंबीक जिवितांत देवाच्या उतराच्या उजवाडान संवसारी वस्तूचें फावो तें मोल आनी उपयोग करूंक शिकूंक आनी जीव सांबाळटा त्या देवीक जिवितान व्यंग मारूंक
आमकां पवित्र आत्म्याचे बोल आनी स्मृती देवा लागी मागुया। दयाल बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आमची काकूट कर। फाटल्या कांय म्हयन्यांनी एक नवो रोग उप्रासला आनी हाचे खातीर संवसारांत जायती उंचाबोलाय भितर सरल्या। लाखांनी लोक पिडेंत आसा आनी कश्टवता आनी 5 लाख अदीक लोक मेला। ह्या नव्या रोगाक वेगीच उपाय निगा घेतल्यांक सोसनीकाय आनी कोटाय पिडेन कोश्टल्यांक वेगीच पेकोनी आनी मेलूंक सासनाचें सूख फावो जाल्यार पुरो म्हूण बापा लागी मागुया। दयाल बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकूट कर। क्रिस्ताचे मिशनारी कुटुंब कुट्टोऱ्याच्यो विभागांतल्यो सोड्यो आपल्या कुटुंबीक जिवितांत सगळी संवसाराची आशा ग्रेस्काय वायट सवयो वागणूक सगळो संवसार सोडून दिवं जीव इबाडपी सैतानाच्यो बुलोवण्यो पयसावूंक जेजूच्या उजवाडान वाडूंक आमची कुटुंबां देवाचे येवसोने पोरमोने चलूंक आमी हुर्बेवोत गोवाय जावूंक बापाचो आदार मागुया। दयाल बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकूट कर। सुरवीच्या पोट दयाल बापा कार्तिकायेन केल्ल्या आमच्या किरकोण मागण्यांक तुजे कान दी आनी दिश्ट घाल आनी आमच्या जिविताच्या दाबाक पडटा तें तुज्या उदारपणान आमकां फावो कर। मागता हांव क्रिस्त आमच्या सोमया बरोबरी। आमीन। तुमचें बलिदान सोर पुराय द्या बापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात। हें तुमचें हातांतलें बलिदान आपल्या मनांत मोहिमेक आमच्या पवित्र शुभेच्छा देवा सर्वेस्पोर मानून घेऊ। जिव्या देवा पवित्र बापा जेजूच्या कुळी रक्ताच्या बलिदाना बरवीं तुजो आशिर्वाद आमचे वयर देऊ आनी तुजें जिवीत आनी पवित्राय सुपूर्णायेन आमकां फावो जावूं हें मागता हांव क्रिस्ता आमच्या सोम्या बरवीं। सर्वेस्पो तुमचे सोबे आसूं। तुमचे सोबे आसूं। आमची काळजां उबारूया। आमी ती सर्वेस्परातें उबारता। सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासूया। वोय वशे आमी करूंक फावो। सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पवेदारा आनी सासनाच्या देवा सोर काळी आनी सोर ताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया बरबी आमी तुका दिनवासूंक फावो। हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो पातके मनशाची दया करून
ताणें आंकवार मरेतान जल्म घेतलो, कुर्साचें मरण सोसून सासण्याच्या मोडणांतली आमकां सोडयली, आनी मोडणांतलो पुनर्जीवन जावन सासण्याचें जिवीत आमकां दिलें। देखून आतां देदूतां बराबर आनी स्वर्गीच्या सोळ दोलबारा सांगातीं जे मोहिमेचें किर्तन आमी नेरून तुणी आयता। पवित्र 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 दोलबाराचो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्ग आनी संसार भरल्या तुज्या वैभवान, उंच स्वर्गीं तुका सोय सोय, सर्वेस्पराचे नामी येता ताका सोय, उंच स्वर्गीं तुका सोय सोय। बापा करोस तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर, तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इंजिणी पवित्र कर आमी मागता, जावन ती आमकां आमच्या सुमेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मोडलें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची। तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिनवासलो, त्या आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियात, ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी सासनीक कराराचें हें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचें पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें बारोवतलें, हें म्हज्या उडासाक कुरात। भावार्थाचो गोड परगोटोया सुम्याची सो आमी वावुडो काता, आनी एकाक सियेतले पियेता, तितले पाटे तो वोय बावान्यों सो, आमी तुचे मारोन परगोटा। बापा जेजूच्या मरणांचो आनी पुनर्जीवनपणाचो भोक्तेपणी उडास कोत्ता, आनी अजिविताचो हुंडो आनी सडबणीची काल सुखा समर्पिता, तुजे मुखार येवंक आनी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता, आनी जेजूची कूड रगत शेंवतल्या आमा समेस्तांक पवित्रात्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता। सर्वेस्परा आखे प्रिय तुमी जे विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर, आनी फ्रांसीस आमच्या बागवंत बापा, फिलीप नेहरे आमच्या गोंवडी बापा, आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय। पुणो जिवनपणाचो बरोसो धरून मेल्यान त्या आमच्या बामणीची काकूट कर, तांकां आनी त्रिश्टा गोठीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोजुळीत मुखार मळपळोवंक फावो कर, आमा समेस्तांची दया कर मागीर मागता, अशांकार मरे देवाची माई सांगाती चपोती भाग्यवंत जे भाग्यवंत भाग्यवंत दवरता आनी भाग्यवंत जेवास आनी सोर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां बांटो दी, तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर, जेजो क्रिस्ता तुज्या पुता भुरगीं। त्याच जेजू भुरगीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताई, पवित्रात्म्याच्या एकपणान सर पवित्र बापा, स्वरबंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक। आमीन। आमच्या सर्वणाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया, आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गा जाता तशी संवसारांत जावं, आमचो दिसपट्टो गिरास्त आज आमकां दी, आनी आमी आमचे दुखलल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां तांडेन पडून दिनाका,
पूण वायटांतले आमकां निवार, सर्वेस्परा चोर वायटांतले आमकां निवार, दया करून ह्या जिवितांत सहजकाय आमकां दी, चुरीच्या सुखाक आनी आमच्या स्वरणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो शांत रेखतावन तर आमकां तुज्या उदार काकुटीन चोर पातकांतली सुटय आनी चोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवट की पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासनाक. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्यान दोन दुतां म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता, आमच्या पातकांचेर न्हय, म्हजे पवित्र सभेच्या भार ताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका कोठारांत सांबाळ. तो जियेताय राजभोग चलयता सासनाच्या सासनांक. सुम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. तुमचेय सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे ईश्वरे संसाराचे पाप काटेले आमची काकूट कर. देवाचे ईश्वरे संसाराचे पाप काटेले आमची काकूट कर. देवाचे ईश्वरे संसाराचे पाप काटेले आमकां शांती दी. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड रकवता शोंग येता, तूं म्हजे जोतचे आनी कासतडिना जावं तुका करून जात्म्या कुडी भलायकी वखत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेचे जेवणाक आपुल्यान ती सगळीं सुभागी. क्रिस्ताची कूड म्हाका सासणाच्या जिवीताक सांबाळून. म्हज्या जेजू, भू पवित्र संस्कारांत तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शिवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव ओमोळीक मास रगत म्हज्यान शिवूंक जायना, देखून उत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या पुरी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवट्टां. तुजे सुरशिल्लो खूड सोरूंक म्हाका केदूंच निरवूं नाका. आमेन. सुन देवून आयलो आमचे सारको मनीस आलो. सासनाक तुजी येवचोन सालें आमचे मोदी बिराट करचे. बापा कोडसून देवून आयलो आमचे सारको मनीस आलो. सासनाक तुजी येवचोन सालें आमची मोदी बिराट करचे. सोम्याची सो ये ये आमच्या काळजान रावूंक ये. सोम्याची सो ये ये आमच्या काळजान. प्रार्थुया. प्रीतीच्या बापा, सगळीच्या जेवणांत तुवें आमकां दादोशी केलें, मोग वाडोवंक दिल्ल्या त्या जेवणान आमची काळजां प्रिती मोगान थीर जावं आनी तुजी सेवा मोगान करच्याक आमच्या बांबणीची तांकरी करूंक आमची उमेद चडत वचूं. ही मागता हांव तुज्या पुत्रा जेजूचे नावी. थोड्यो गरजेच्यो खोडोवन यो. आयज मिसाची मांडावड केल्या मिशनरी कापल्स फॉर क्रायस्ट क्रिस्टा खातीर
जोड़ो मिशनारी जोड़ो कुटरी विभागांतल्यो जोड़ो तंका बरे भाशेन तेणी केला म्हणून तंका हांव देव बरें करूं म्हणटा। तेच भाशेन आमची तरणाटी फादर ब्लेजाचे फुडारीपणा काल ह्या मिसाची वितरावणी केल्या तंका हांव दिनवासता। आयज तान सायबिणीचे जोल्म परबेक नव्यान सुरू जाता। सदांच सांजेची 6 वाजता मीस फेसबूक आनी यूट्यूब हाचेर वितरायतल्यो। तुमच्या भुरग्यांक तांतो वांटो घेवंक तुमी तांकां मोट्यान आनी खात्रेन उस्कायात। देवाच्या उतराची मोडणी तांकां समजता ते भाशेन आमी परगटणी कोत्तल्यो। डेली फ्लॅश जिविताचो प्रकाश आनी सांत आलेशाचो थाळो पावून सरल्यात। फिरगोज कचेरी वेळार जबाबदारी येवन सोय करून त्यो प्रत्यो वच्यो। तर तुमकां सगळ्यांक देव बरें करून खुशाल आयतार तुमा समेस्टांक आमी आवंडेता। तर उबी रावून जेजूचो आशिर्वाद घेवया। सर्वेस्पू तुमचे सोबे आसूं, तुमचे सोबे आसूं। आनी सर पुर्वेदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मा तुमचेर तुमच्या गोरेब्यांचेर आशिर्वाद घालूं। आमीन। वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा। देवाचे वरकर कोण मोजी सेवा करता ताणे मोजो पाट लाव करसो जोय हांव तुमचो दोनी आसा तुय आसतलो सेवो पासो जो कोण मोजी सेवा करता ताणे मोजो पाट लाव करचो जोय हांव तुमचो दोनी आसा तुय आसतलो सेवक मोजो